बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. आमचो विशय आयज भियेनाका मॅथ्यू 5:10. डोंट बी एफ्रेड. प्रितिवंत भयणी भावानो, जेजू आमच्या सोमया आनी गुरू सांगाता मागण्यांत वेळ सारूंक आमी एकटवल्या. सांजू हांव आपल्या शिव वर्तमानांत पयल्या आवेस्वरान जेजू मनीस जाल्ल्या गुटाचो ह्या उतरांनी आमकां उगडास कोत्ता. जॉन 1:14. The Word became flesh and made his dwelling among us. शब्द मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमचे मदें ठिकाण केलें. शब्द मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमचे मदें ठिकाण केलें. तोच मनीस जाल्लो देवाचो शब्द ह्या वेळार भोव पवित्र संस्कारांत आमचे मदें ह्या पवित्र आल्तारार आयिल्लो आसा. ताका येवकार दितना आमी गीत गावया. प्रभू जेजू R30 पान 192 वर्स 1, 3 and 6. R30. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, तुका महिमा तुका वंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकार आठवण करता आमी गायन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. सूर्याचो नरीम आनी तारा जोमो उजवाड पाकोन पळकोत कोत्ता वसो. तुझ मा सूर्या आमी पोरसोळ तुजो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. झाडां सुकणी वाकाणेचे कोवी रानान सावजां दोबाज्याचीच काळी. प्रितम बरोन बसोन कोत्ता तुजी. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. जेजू मोगाळा ह्या शांत आनी शुभ वेळा पासत तुका आमी आर्गां दिता. तुज्या देवपणाचो वैभव सोडून मनशा सैम घेवन तुवें आमचे मदें ठिकाण केलें देखून आमी तुका वखाणटा. आनी ह्या वेळार उण्या रुपान तूं आमचे मदें हाजीर आसाय
त्या पासत आमी तुजी स्तुती गायता आनी व्हडे भक्तीन भावार्थान आनी खालतेपणान आमी तुका नमस्कार करता. ह्या वेळार जेजूक नमस्कार करुया. ह्या वेळार आमच्या कुसेसाचेर नदर मारुया. आमचें जिवीत कसलें जालां ताचेर नदर मारया. जेजू दयाळ सोडवणदारा, तुज्या जिवें उतर तूं आमकां जिन्सावार भासांनी आयकूंक दिताय. तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तूं आमकां मार्गदर्शन आनी प्रेरणा दिताय. पूण सबार पावटी तुज्या उतराक आमी कान दिवचे सुवातेर आमी तें बेऱ्या कानार घेतलां. तुज्या उतराक आमी मान दिवचे बदलेक आमी ताची बेपरवा केल्या आनी आमकां जाय तेंच करून आमी चुकीची वाट धरल्या. आमी चुकल्यो सायबा, आमकां बोगोस. आमचे चुकीचें बोगसणे मागून आमी गीत गावया. जेजू म्हज्या तुजेर हांव पातयेतां. I9 पान 119 I9. Jesus म्हज्या तुजेर हांव पातयेतां. बोगसूंक म्हजी ही सगळीं पातकां दुकान नीचो करता सगळीं पातकां बोगस म्हूण मागता. नीचो करता सगळीं पातकां बोगस म्हूण मागता. जेजू म्हज्या तुजेर हांव पातयेतां. कित्या पासत जेजूचेर आमी पातयेतां? कित्याक आमकां जाय जेजून आमची सगळीं पातकां भोगशिलोलीं. पूण पयलीं आमी पातकांची दूख धरूंक जाय
आनी खरो निचो करूंक जाय की आमच्या फुडल्या जिवितान आमी देवाक जायते भाशेन चलतली म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. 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 देवाचें उतर लुकाच्या शिव वर्तमानांतले 5:10 आमकां सांगता, डोंट बी एफ्रेड. भिवू नाका. ही उतरां कोणें आनी कोणाक म्हणलीं आनी ह्या उतराचो परिणाम कितें जालो काय धाकटोसो नियाळ आमी करुया. शिमांव पेद्रू खारवी जाल्ल्यान गालिलेच्या दर्यांत नुस्तें मारतालो. आनी एक दीस आनी एका दिसा जेजून ताचें उतर परगडचे पासत शिमांव पेद्रूच्या व्हड्यार बसून देवाचें उतर परगडलें. आनी लोकांक शिकोवन दिवन जातोच जेजून पेद्रू कडेन आनीक एक उपकार मागलो. खोल उदकांत व्हडें भायर व्हर आनी मासली धरूंक तुमच्यो रांपण्यो घालात. खोल उदकांत व्हडें भायर व्हर आनी मासली धरूंक तुमच्यो रांपण्यो घालात. पूण पेद्रू जेजूक जाप दिवन अशें म्हणटा, गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरूय पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरूय पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. जेजूच्या उतराक पाळो दिवन ताणें रांपोण घाली. उपरांत रांपोण घालतोच तांकां भरपूर मासली पडली. इतली चड की तो आनी ताचे बरोबरचे खारवी अजाप जावन शॉकांत पडले. त्या वेळार जेजू शिमांव पेद्रूक म्हणटा, डोंट बी एफ्रेड. फ्रॉम नाव ऑन यू वील कॅच मॅन. भिवू नाका. ह्या फुडें तूं मनशाक धरतलोय. सो ह्या उतरांनी जेजू पेद्रूक सांगूंक सोदता की देवाच्या पवित्र आत्म्या उदेशी तूं जायतीं वजापां आचावून व्हडलीं तुज्या जिवितांत तूं कोत्तलोय. जरी तर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणें चल्लीं जाल्यार तुज्या आनी म्हज्याय जिवितांत असलीं अजापां घडोवन येतलीं. हें आमी विसरूंक फावना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. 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 थोडोसो वेळ जेजूक पळोवया. जायत घडये जेजू तुजे आनी म्हजे लागीं उलोवंक सोदता. त्याच कारणाक लागून तूं आनी हांव ह्या वेळार ह्या जाग्यार आसात. कितें जेजू तुका आनी म्हाका सांगूंक सोदता काय? खंय तो हात लावंक सोदता काय? मनान, काळजान? शांत रावन जेजू ह्या वेळार कितें सांगता तें पळोवया.
2 Timothy 4:5. Do the work of an evangelist. Discharge all the duties of your ministry. शिववर्तमान पोरगोटूंक बार घे. तुझे सेवेचे कायदे जटणायेन पाळ. देवाच्या उतराचो आदार घेवन ह्या वेळार आमची मागणी देवाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां शिकय सोमया. परत म्हणुया, तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां शिकय सायबा. कोलस्करांक बरोवन 3:16 वळीन क्रिस्ताचो संदेश सुबापणान तुमच्या काळजांनी ठिकाण करूं. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी शुभ वर्तमान परगोडचें काम व्हडे जतनायेन आनी जबाबदारेन पाळूंक आनी अशें देवाच्या उतराची घडसाण आपले परजेक वांटूंक तांकां आमी धीर बोळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब, तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां शिकय सोमया. लुकाचें शुवर्तमान 11:28 वळ. देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक बागी. दर क्रिस्ती घराब्यान आनी समुदायेन देवाच्या उतराक केरीत मानाचो जागो दिवंक आनी ह्याच उतराच्या उजवाडान तांणी चलूंक तांकां कुरपेच्या देण्यांनी बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब, तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां शिकय सोमया. लुकाचें शुवर्तमान 5:5 वळ. गुरुजी, तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. आमकां दिसा दिसपट्टी परगोड जातलें देवाचें जिवें उतर काळजान बाळगून तें नियळूंक आनी जिवितान सांबाळूंक आमकां शिकय आनी आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब, तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां शिकय सोमया. लुकाचें शुवर्तमान 5:10 वळीन. All those who were with Simon Peter. पेद्रू आनी ताचे बरोबर आसलोले तितलेय इतली खूब बासली पळोवन सारके तोठाकले. त्या वेळार जेजून शिमांक म्हणलें, भिवूं नाका. ह्या फुडें तूं मनशांक धरतलोय. देवाच्या उल्याक खुशे मनान आनी उदारपणान जाप दिवन देवाच्या मोळ्यांत वावरूंक आमचीं भुरगीं तरणाटीं फुडें सरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब,
तुज्या तुझ्या उतरा उतरा प्रमाणे चलोवंक चलोवंक आमकां शिकय सोमया सोमया. ह्या वेळार जोड एकल्याची मागणी सायलंटली ओगेपणान ह्या पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक घालुया. सोमया जेजू आमकां खरी सोडवणेची वाट दाखोवंक आमचे परी मनीस जावन ह्या संवसारांत तूं आयलोय. तूंच जावन आसाय मनीस जाल्लो देवाचो सोब. तूंच तो देवाचो सोब आनी तुजेर आमचो खोल विस्वास. तुजेर आमचो खोल विस्वास देवून तुज्या उतराक आमी खरो मान दिवचो कर आनी ह्या तुज्या उतराच्या उजवाडान सोडवणेची वाट टाकूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान भर. तुज्या आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागता. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन.
या वेळार सगली आमची मागणी, सगले आमचे हावडे एक करून आनी जेजूकूच चिकटून रावून ताच्या आनी आमच्या बापाक वाखाणुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 आमच्या बापा, आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय समका येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. हे वेळार दिंबी घालुया आनी पवित्र संस्काराचो आशिर्वाद घेवंक आमची काळजां उक्ती करून बक्षणे मागून आयती जावया.